Acts of Apostles chapter 7 verse 52 to 56. खंयच्या त्या प्रवाद्याक तुमच्या पूर्वजांनी दग दिल्लो ना देवाच्या नीतिवंत तक्रारचे येणे फुडें सांगून दिल्ल्या ताच्या दुतांक तांणी जिविश्टी मारले आणि आता तुम्हीच ताका पराधीन केलो आणि जिविश्टी मारलो. देवदूता लागते नियमशास्त्र घेतलेले तुम्हीच आणि ताका आड रवलेलेही तुम्हीच. हे ऐकून नीती सभेच्या संध्याच्या काळजांनी राग शिजलो. ताचेर तांणी दांत किरलेले. पूण स्टेफन पवित्रत्म्यान बरोवन सर्गाक दिश्ट लावन रावलो. तवळ देवाची महिमा आणि जेजू देवाच्या उजव्या उबो आसलेलो ताका दिसलो. तो म्हणालो, पळया सर्ग उक्तो जाल्लो आणि मनशा पोत देवाच्या उजव्या हाताक उबो आसलेलो म्हाका दिसता. Isaiah chapter 54 verse 17. तुझे विरोध वापरून केले खंयचेच हातेर सफळ जावचे ना. तुका गुन्यांवकार करता ते हर एक जीव पोटकिरी म्हूण रुजू करतली. हे सरेस्परा सेवकाचे सुभाग म्हजे वरवीं तांकां चळवळ मेळटली म्हणटा सर्वेस्पर. Isaiah chapter 26 verse 4. सरेस्पराचेर सदांच विश्वास दवरा कित्याक सरेस्पर एक सस्नीक घडाप. Isaiah chapter 12 verse 2. वय देव मुझे तारण हांव ताचेर विश्वास दवरता आनी हांव केदीच भियोवचो ना कित्याक सरेस्पर मुझे बोळ आनी मुझे गायन तो जाला मुझे तारण. Psalm chapter 1 verse 1 to 4. जो मनीस कोट्याच्या बुद्धी प्रमाणे चलाना पातकांची वाट धरिना आनी अधर्म्य सांगाता बसना पगार सरेस्पराच्या धर्मशास्त्रात संतोषता आनी दीस रात ताचे धर्मशास्त्र नियाळता तो बगी. तो वलच्या उदका देगेर लायलेल्या एका रुखा बरी. जो आपल्या काळाक कोळ दिता आनी ताची पानां किदीच बावनात. जे सगळे तो करता ते सुफळ जाता पूण खोटे मनीस तशें न्ही. ते वाऱ्याक उबोवन वेता त्या पोला बरी. Jeremiah chapter 17 verse 7 and 8. जो मनीस सरस्पराचेर पाती येता आनी ताचेर विश्वास दवरता तो मनीस बागी. तो सोलो मनीस उदका देगेर लायलेल्या आनी वळांत आपली पाळां पावयतल्या रुखा सारको. गरमी येताना ताका भिरांत ना. तांची पानां सदांच पातपी. सुक्या दाळीच्या वर्सा ताका परवा ना आनी फळां दिल्या बगार तो केदीच रावना. Psalm chapter 119 verse 68. तूं बरो आनी बरें तें तूं करताय. तुजे कायदे म्हाका शिकय. Psalm chapter 34 verse 8. साका आनी पळया सरेस्पर कितलो बरो ताका शरण येतात ती सुभागी. John chapter 1 verse 49. नतानाएल ताका जाप दिवन म्हणालो, मेस्त्री तूं देवाचो पूत. John chapter 1 verse 29. दुसऱ्या दिसा आपल्या सृष्टी येतल्या जेजू पळोवन जुवावन म्हळे, पळया देवाची शेळी संसाराचे पाप करता ती. Psalm chapter 100 verse 5. कित्याक सरेस्पर बरो ससनाक तकता तसो मोग संततीच्या संतती पर्यंताचे विश्वासीपण. Psalm chapter 25 verse 8. सरेस्पर बरो आनी नितीवंत पातक्यांक तो खरी वाट दाखयता. Psalm chapter 31 verse 19. केदे वर्ते तुझे बरेपण सरेस्परा तुका भियेतल्यांक ते राखोवन दवरताय. तुका शरण येतल्यांक तूं फावो करताय सगळ्या मनशाच्या दोळ्या मुखार. Zephaniah chapter 3 verse 17. सरेस्पर तुजो देव तुजे मदें आसा जय दितलो झुजारी तो. John chapter 14 verse 1. तुम्ही कळवळचे न्ही देवाचेर विश्वास दवरा मुजेरी विश्वास दवरा. Psalm chapter 25 verse 20. म्हजो जीव सांबाळ आनी म्हाका निवार. तुका हांव शरण येता म्हाका निराशी जावंक दिव नाका. Psalm chapter 33 verse 22. तुझी दया आमचेर असो सरेस्परा
कित्याक तुजेर दवरता हांव आमचो बरवसो. Psalm chapter 100 verse 3. परस्पर एकलोच देव म्हूण वळखून घेया. ताणें आमकां रचल्यान ताच्या अधीन आमी आसाव. आमी ताची परजा, ताच्या सरोवाच्यो शेळयो.